एक टँकर गेलो आता पळय आनीक दोन भास वता पळय टँकर लेस दॅन 100 मिटर्स आहा येता आमी शेता कडेन उदक कांय मेळना शेतकऱ्यांक रोवपाक कांय उदक मेळना हिंगा सगळीं झाडां पळय आहा तिल्ली बावन काबा सगळीं आनी हे जाय तशें उदक ओडून ओडून सप्लाय करता पळय पळय ही परिस्थिती आमी तालेगांवच्या शेतकारांची पळय उदक पळय कितें भाजी रोयतलो गावतां रोयतलो म्हणल्यार कांय उदक उदक कांय बरं ना पळय तो सांगतलो पळय पळय आतां शिडी वय भरची पडटा पळय परिस्थिती येयल्या आनी टँकर आहा ते उदक सप्लाय करीत आहा शेतकारां बाडे हाल केले सारके शेतकारांचे पळय पळय हिंगा पळय आतां माती वयर काडल्या फकत बरोंक जाय म्हणून शेती ती लगून शिदी लागून बरो ना ही ओद्दी शिदी लागून बरो ना पळय आतां एप्रिलान आहा आमी मार्चानसान येता स्टार्ट जाला सगळें पंचायत आमच्या तालिगांवचे MLA म्हणटा की आमी शेतकारांनी फुडें सरोन रोवपाक जाय आतां आमी सारके शेतकार काय न्हू पूण ह्या वर्सा लॉकडावनाक लागून आमी शेतान येयल्या पूण असली परिस्थितीन आनी शेत रोवपाक जातले नाल्यार पंचायतीन एक काम करपाचें सगळ्यांक बांय मारून दिया आनी एक हें घाला मोटर घालून दिया सगळ्यांक लोकांक त्रास ना टँकरांक जाय तितले व्हरोन दी एटलिस्ट लोकांक तरी शेतान पंप घालून तरी मेळटले पंचायतीन बांय मारून दिवपाची सगळ्यांक ते फॉर्मेलिटी बा कांय नासतना हें कितें नाका आलेलें एक सायडीन म्हणटा शेतां रोया गोवमेंट एक सायडीन आसले आनी उरलेले काँक्रीट घालयता शेतांनी आनी शेतांक कशें रोयतलो लोक हेंकां एक पावट असलें लॉकडावन जाल्यार न्हू असलें सारकें फास्ट येयलें मात कळतलें शेतांचो इम्पॉर्टंट ज्या दिसा लोक सारको भाजयेक भाजयेक तोडमोडटा तेन्ना तेंकां उगडास येतलो शेतांचो शेतकारांची भिरमत फुटलेली भिरमत हेका आतां हे थोडे रोंपे आहा थोडे वांयगणी आहा हेका उदक खंयच्या हाडून घालपाचे आतां पळय सगळें सुकल्या पळय सगळें सुकलां हेका उदक आतां पावना आमकां कितें करपाचें पळय सगळ्यांक पावला हें पळय आमी म्हणटा लोक शेतां रोयना शेतां रोयना आतां आमकां कोण येता कित्याक रोयना पळय ते हे भाशेन लोकांचे हाल जाता तेका लागून लोकांनी शेतां रोवपाचें सोडून दिल्या आनी हांकां आमच्या पॉलिटिशनांक तेंच जाय लोकांनी शेतां रोवपाचें न्हू आनी फकत तेणी बिल्डिंगां बांदपाची मातशें नीब सोदता शेतां पुरोवपाक एक ट्रॅक घातलो मागीर रातयान शेतां पुरोवन काबार असली परिस्थिती चल्ल्या तालिगांवांत